सॉरी टू आस्क दीस प्रश्न, पण म्हाका असो एक प्रश्न विचारपाक जाय. खूब फावटी म्हाका लोक म्हणटात, "इतल्या लोकांक मेळटा, इतल्या देवळांनी तूं वयता, पण देव बीन कांय नासता रे, भटजी-बिटजी कांय नासता. तें जोडपाचें एक साधन रे तें. ते फक्त पुजा करतात लोकांगेर, खंय देवळांनी पुजा तांकां पयशे जाय म्हणून ते करतात रे आनी कांय ना रे तेच्या फाटल्यान रिजन. व्हडलें कितें आसा? जाल्यार भटजी आज करोडपती जावपाचे मरे." सो ह्या सिट्युएशनाक आमी हे गजाल कशी समजून घेवप? मे बी म्हाजो प्रश्न रॉंग जाला आसतलो, पण खूब जाणां अशें म्हणटात, खूब जाणां म्हाका विचारला, सो म्हाजे कडेन आन्सर ना. म्हणून म्हणलें दूद करून एक ना तितून कितें आसा, काळानुरूप खूब बदल जाला, हांव ना म्हणिना. पूण आतां खंयच्याय तूं आतां खंयसरूय गेलय तरी तुका एक गुरू जावं, मेंटर जावं. अशें नासता की तूं क्रिकेट खेळपाक गेलो म्हणजे तूं डायरेक्ट सचिन तेंडुलकर जालो. तुका खंय तरी तो कोच आसता, तेका गुरू म्हणिना, तेका कोच म्हणटा. इस्कॉलान वयता तेन्ना तूं पयली दुसरी शिकता तेन्ना तांकां तो टिचर आसता तुजो. येयलें लक्षांत. सो अध्यात्मान तुका वयर काडपी किंवा कितें बरोबर आहा, कितें चुकीचें आहा हें सांगपी कोण आसा, जेणे तो तेचो अभ्यास केल्लो आसा, तोच तुका सांगूं शकता न्हू. हांव आतां आजच्या काळा प्रमाणे हांव सगळ्यो गोश्टी डिटेल सांगिना तुका, पूण सरसकट सगळ्यांक एकाच तराजून तोलपाचें हें चुकीचें आसा. जेका ज्ञान आसा, पूर्वापार आमची परंपरा कितें चलत येयल्ली आसा, जेका ज्ञान आसा तेका तुमी भटजी म्हणा किंवा ब्राह्मण म्हणा. आता ह्या एक 200-300 वर्सान खूब शिक्षण येयलां आनी आमी डॉक्टर, इंजिनियर हे ते शिकतात. पूण ज्ञान म्हणून जें आसा तें पुन्हा वेगळें आसा न्हू. तें ज्ञान कोण शिकता? तर हे ब्राह्मणांकडे चड आसता. आनी ते चड आसपाचें कारण म्हणजे इतक्यो पिढ्यो तेंच्यो त्या प्रोसेसान गेल्ल्यो आसता. कित्याक ते जीन्स आसतात. अशें न्हू की रातचो उठलो आनी आयज भटजी जालो. आतां म्हाजेंच जर उदाहरण घेतलें जाल्यार म्हाजी 8 पिढ्यो आमी म्हापशांत पुरोहीत म्हणून आसा. सो त्या 8य पिढ्यांचें ज्ञान म्हाज्या कडेन येता न्हू. एक एकदां कितें आसता, आपल्या कडसून घडत आसता, आपूण निमित्त मात्र आसता. पूण काही जाणांक दिसता, म्हणून हांवें तुका हांव श्रद्धेचो विशय हाडलो. तूं जशें त्या हेका पळयतलय, दैवे तीर्थे द्विजे देवे, कळ्ळें, तीर्थ स्नान. आतां आमी तीर्थाचें उदीक न्हू, अशें म्हणूनय काही लोक वचों शकतात. पूण तीर्थ न्हू अशें म्हणूनय काही लोक वयतात. दैवे तीर्थे द्विजे देवे, दैवज्ञे भेषजे गुरव. वखद, आतां वखद जर हाडलें, झाडपाचो पालो मरे तो, किंवा गुळी हाडली, कितें रे हें, फॅक्टरीन केल्ले धवे हे मरे त्यो. अशें जर म्हणून जर तशेंच उडयल्यो जाल्यार तूं बरोय जावचो ना. तुका खंय तरी त्या टॅबलेटीचेर विश्वास दवरूंक जाय पयलीं, घेवच्याय पयलीं. मागीर ती टॅबलेट तूं घेवंक जाय. जेन्ना तुजो जोर उतरता तेन्ना तुका अनुभव येता की अरे ह्या टॅबलेटीन खरेंच कितें तरी आसा. तूं केन्ना टॅबलेट घेवकूच ना आनी तूं फक्त दोतोर आनी टॅबलेट फक्त पयशे खावंक गेलात, पयशे खातात, अशेंच जर तूं म्हणत रावशी जाल्यार तुका अनुभवूय केन्ना येवचो ना.